देवाचे वेळी सोरी हांव येता, खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विस्वास दवरून हांव येता, देवाशी विस्वास दवरून हांव येता. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण कळय. देवाचे वेळी सोरी हांव येता, खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विस्वास दवरून हांव येता, देवाशी विस्वास दवरून हांव येता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावतेपणी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा बापा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव बरो अपराध. ह्या पासत बागीवोन सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. बापा, तुज्या मोगाच्या आत्म्यान बरोवन बागीवोन जोसफातान आपल्या शेळयां पासत आपलो जीव दिलो. तुजे पवित्र सभेन त्याच आत्म्याची पदवी आयजूय दाखय आनी आमी आमच्या भाव भयणीक पासत जीव दिवंक फाटीं सोरना जावच्या आमकां ह्या मोगाच्या आत्म्यान सोक्तीबंद कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणाक. जाणवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. देवाक ओळखूंक ना आनी दिसता त्या बऱ्या वस्तू उदेशी जो आसा ताची ओळख घेवंक पावूंक ना, वो केल्ल्या वस्तूंचेर मन दवरून त्या वस्तूंच्या घडणाराक ओळखूंक ना. ती मनशां स्वयंपानूच पिशीं, उजो वारो, जोडजोडीत वारे, नोखेत्रां बदलले अंतराळ, नेटान धांवतें उदक आनी अंतराळा वेले दिवे, ही सगळीं संवसार चलोवपी देव म्हूण ती सजमोलीन वस्तूंचे स्वरुपायेक बोलोवन तांणी तांकांच देव कशें मानले. पूण ह्या वस्तूंचो धोनी तांचे परस अदीक उत्तम म्हूण तांणी जाण जावचें, कित्याक त्याच सुपुरायेच्या घडणारान तांकां रोचल्यान आनी तांचे पदवेचें आनी बळाचें तांकां कौतूक दिसलें. तर ह्योच वस्तू केल्यात तो तांचे वून कितलो अदीक पदवेदार हें तांणी तोरकून काडचें. कित्याक रचणाराच्या व्हडपणा आनी स्वरुपाय उदेशी अनुमान करून त्याच रचणाराक आमी ओळखूंक पावता. तरी ह्या मनशांचो व्हड गुन्यांव करूंक जायना, कित्याक देवाक सोदतना आनी ताका ओत्रेकताना ती घडयेक वाट चुकतात आनी ताणें केल्ल्या वस्तू मदें रावून ह्या वस्तूंची ओळख घेवंक ती भार घेवन वावुरतात. पूण इतली सोबिताय पळोवन भायल्या रुपाचेरूच
तांचें मन उरता. तरी आसता तांकां गुन्यांव ना म्हूण म्हणोंक जायना, कित्याक संवसाराच्यो वस्तू सोदून काडूंक तांकां इतली जाणवाय आसा तर ह्या वस्तूंच्या घडणाराक रोखडोच कित्याक सोदून काडूंक पावली ना? देवाचें उतर हें. साबाब, अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. आनी एकतो, अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. मोलोक ताच्या हातांचें काम करता. एक दीस दुसऱ्या दिसा ती गजाल सांगीत आसा, एक रात दुसरे राती खबर कळयत आसा. साबाब, अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. उलोवप ना, उतर म्हळ्यार नाच. तांचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकांचेक पृथ्वीचेर तांचो ताळो भासता. संवसाराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. साबाब, अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, गोड्रावार तुमच्यो तोकल्यो उखलून दवरात, उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवून लागीं पावल्या सर्वेस्पराक सोय. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, जशें नोयेच्या काळार जालें तशें मनशाच्या पुताच्या काळार जातलें. नोये तारवान भितर सरलो तो दीस पर्यंत लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लोक करून दिवनासलो. त्या मनसर पर्यालो आयलो आनी तांकां सगळ्यांक बुचको लावन मारली. आनी जशीं लोताच्या दिसांनी घडलें तशेंच जातलें. लोक खाता पियेतालो, विकतालो आनी विकतें घेतालो, लायता खंयतालो आनी गोरवां बांदतालो. पूण ज्या दिसा लोक सोडोमांतलो भायर सरलो त्या दिसा सर्गाक जावन उज्या आनी गोंडोकाचो पावस पडून तांचो सगळ्यांचो भसूंक जालो. मनशाचो पूत उक्ती दिसती पडटलो त्या दिसा तशेंच जातलें. तो दीस येतोच कोण पाटसार आनी ताचे मुस्ताकी घरांत आसत जाल्यार ती व्हरूंक ताणें सकयल येवचें न्हय. तशेंच शेतांत आसत ताणें पाटी मेळचें न्हय. लोताचे बायलेचो उगडास करात. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो ताचो इबाड करतलो आनी तो इबाड करता तो आपलो जीव सांबाळटलो. हांव तुमकां सांगतां, ते राती दोग जाण एका अंथरुणांत न्हिदलेले आसतले, पूण तांतल्या एकल्याक व्हरतले आनी दुसऱ्याक सांडटले. दोगी बायलो एका दांट्यार दळून आसतल्यो, पूण तांतले एक व्हरतले आनी दुसरेक सांडटले. ताणें ताचे लागीं विचारलें, सायबा खंय? आनी ताणें तांकां सांगलें, मोडे आसत थंय गिडूय एकटवतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, जाणवायेच्या पुस्तकांत आमी हीं उतरां वाचता. वस्तूंचे स्वरूपाय ह्या वस्तूंचो धनी तांचे परस अदीक उत्तम म्हूण तांणी जाणा जावचें, कित्याक तेच स्वरूपायच्या घडणारान तांकां रचल्यान. असोबीत संवसार मोगाळ भाव भयणीनो देवान रचला हें आमी केन्नाच विसरूंक फावना. त्या पासत आमी देवाक वाखाणणी दिवंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा,
मनशाचो पूत उक्ती दिसती पडटलो त्या दिसा तशेंच जातलें. म्हणजे जेजू अवचितूच येतलो. केन्ना येतलो तें आमकां सांगूंक जायना, पूण अवचितूच येतलो. त्या पासत जेजूक मेळूंक, जेजूक स्विकारूंक सदांच तयार आसूंक आमी देवाची कृपा मागुया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा, गोकुळ दिता त्यो तुका, भक्तीपणाचो गुटतो बापा, स्विकार तूं कोरी बापा. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो बेतयता, प्रितुमीन दिला मनशा बावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो बेटयता, दाखवारीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव कणबाळे बापा, आमच्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ज्या भावार्थाक बागीवून जोसफातान रोगत वारून साक्षी दिल्या, त्याच भावार्थान आमकां धीर कोर. अशें आमच्या काळार जेजूक आमी गोवाय दिवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वकाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जोसफाक तुज्या रोगसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगत वारून तुजी विचित पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्या आमकां तूं घोट कोत्ताय आनी अशें तांचे ओस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन कोर सोडटाय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 नलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गांनी संवसार भरल्यार तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी, येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंदिनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशेन कोश्ट मारून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो,
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समोरपूंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरालाचें हें रोगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतले हें म्हज्या उगडासाक खोरा. बावटाचो गुटकोळ गोठुया, जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रोगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचे विस्तार लोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापाक ऑस्वर्ड आमच्या गवंडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वारसो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागिवोन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागिवोन दोता, बागिवोन जोसफात आनी सोरकाली तुका मानवऱ्यान त्या सगळ्या मुक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा सोड बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्का आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान
सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक येता. ती आमचे जोडपी आनी खासदारी नासा, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोमया. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोदशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक बऱ्या, सोर्गेंतांतून देवलोय सोदूंक म्हाका आयलोय. पळय हांव ती शेळी, तुका चुकोन गेली. तुजे थंय व्हर म्हाका, पयसो रूंक सोड नाका. सरपोत वेदारा आनी काकुतकार देवा, तुजो मोग सोमले रोसणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनायत. ही पिड्या पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, ह्या सर्गेच्या जेवणा वरवीं आमचीं काळजां गोठाय आनी दील दिता त्या तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. अशें भाग्यवन जोसफाचें पावलांनी चलून पवित्र सभेच्या माना आनी एकवटा खातीर आमचें जिवीत आमी खुशेन खर्चूंक पावूं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सरपोत पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचूनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू मनशाच्या मोगाळा, त्याच तुज्या पवित्र काळजा पासून कोर तूं आमकां मेळो सारको. वर्तो फळ आमच्या मागण्यांचो आमी सोमेस करता उबे तुज्या पवित्र काळजा. मोगाळ
भाव भयणीनो देवान आमच्या बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर पेसां होतो आमीन.